आज आमचे भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेशचे आमचे प्रचाराचे रथ आज 2 रथ आमी सुरू केल्ले आसात। हे संपूर्ण उत्तर गोवा आणि दक्षिण गोंयच्या सगळ्या मतदारसंघा भितर फिरतले। आज दोनांचे परमिशन जालें आनी ते आनी 1-2 दिसांनी आनी 2 रथ आमी सुरू करतले। आज जो रथ गेला तो पांद्रे मतदारसंघांतल्यान सुरवात जातलो आनी एक फोंडा मतदारसंघ आनी संपूर्ण दिसभर त्या मतदारसंघा भितर भारतीय जनता पार्टीच्या डबल इंजिन सरकारान जी डेव्हलपमेंट कामां आसात, विकासाची कामां आसात, विविध योजना आसात, ह्या संदर्भातली माहिती दीत हे संपूर्ण गोंयभर प्रत्येक मतदारसंघा भितर फिरतले। 23 एप्रिल पर्यंत यांचो पयलो रावंड जो आसा पूर्ण जातलो आनी मागीर परत दुसऱ्या रावंडाक ह्या सगळ्या मतदारसंघा भितर परत ते रिपीट जातले। आनी त्यामुळे एकूण नरेंद्र मोदीजीच्या सरकारान केंद्राक आनी गोंयचे सरकार अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणजे डबल इंजिनच्या सरकारान जी कितें कामां केल्लीं आसा गोंया भितर आनी विविध केंद्रांतल्यो स्किमी ताची माहिती देणारे हे रथ आसात आनी त्यामुळे ताचो पूर्णपणे गोंयच्या कानाकोपऱ्यात ते वचपाचो आमचो प्रयत्न धाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा। सर नॉमिनेशन आमचे दोन्ही उमेदवार जे आसात ते नॉमिनेशन 16 तारखेर आमची दक्षिण गोवा उमेदवार पल्लवी श्रीनिवास देंपो हांचे सकाळ 11 सुमार जातले आनी नंतर आमचे उत्तर गोंयचे उमेदवार श्रीपाद भाऊ नायक हांचे उत्तरेच्या कलेक्टर ऑफिसार 12:15 सुमार जातले नॉमिनेशन। आणि काँग्रेसचे सर म्हटलं की आमकां जरी कमी दीस मेळ्ळे तरी भाजपेक्षा चड प्रचारान कारण कांय लोकांक स्वप्नां पळोवपाची संवय आसा तशें मुंगेरी लाल की हसीन सपने ते उमेदवार पळयतात आनी ज्या तरेन 2 दीस पयलीं तांचें कारण कशें आसा ते उमेदवार कितें आसत जाल्यार म्हाका दिसता पत्रकार परिशद घेवप आनी बरे तरेन इंटरव्यू दिली म्हणून लोक मतां मारना आनी खऱ्या अर्थान भारतीय जनता पार्टीचें डबल इंजिनचें सरकार कशें काम करता हे खरें तर तेंच्यांनी बऱ्या तरेन दाखोवन दिलें। कारण सुरवात जी केली तांच्यांनी बस हायर करून पत्रादेवी पासून ते हांगा गेले लोहिया मैदान मडगांव आनी ज्या तरेन आमच्या केंद्र सरकाराच्या सहाय्यान गोंयान जो डेव्हलपमेंट विकास केला मागीर तो रस्ते ब्रिजा म्हणजे ते पत्रादेवी वयता आसतना कोलवाळचें 2रे ब्रीज, पणजेचें 3रे ब्रीज आनी जुवारीचें 2रे ब्रीज आनी ही 3य ब्रिजां जाल्या कारणान आनी बरे रस्ते आसात आनी त्यामुळे ते म्हाका दिसता उत्तर गोंयच्यान दक्षिण गोंयान मातशे बेगीन फास्ट पावले आनी त्यामुळे तांच्यांनी दाखोवन दिल्लें आसा की गोंयचें डबल इंजिन सरकार कशा पद्दतीन काम करता तें आनी त्यामुळे भारतीय जनता पार्टीचे दोनूय सीट उत्तरेक श्रीपाद भाऊ नायक आनी दक्षिणेक पल्लवी श्रीनिवास देंपो ही पूर्णपणे बहुमतान दोनूय सीट आमी जिखून येतले। आमच्या दोनूय उमेदवारांचे सेकंड जो प्रचाराची फेरी आसा ती चालू आसा। पल्लवी श्रीनिवास देंपो हांची पयली फेरी पूर्ण जाली, आतां पूर्ण दिसभर ते प्रत्येक मतदारसंघा भितर आसात। आज ती नावेली मतदारसंघ आसा। आमचे श्रीपाद भाऊ नायक हे आज उत्तरेक प्रियोळ मतदारसंघा भितर आसात आनी संपूर्णपणे आपापल्या पूर्णपणे प्रचारान सगळे व्यस्त आसात आनी भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते आपापल्या बुथाचेर आपले कार्य जे आसा ते करत आसात। 50 प्रमुखाच्या माध्यमांतल्यान भारतीय जनता पार्टी ह्या वेळाचेर रिकॉर्ड मतदान करपाचें आसा। सगळे कार्यकर्ते कामाक लागिल्ले आसात आनी त्यामुळे पूर्णपणे दोन्ही मतदारसंघ भारतीय जनता पार्टी जिखून येतली। काँग्रेसचे उमेदवार सगळे मतदारसंघ फिरता म्हणल्यार म्हाका दिसता 7 मे जावन वयतली आनी तरी पूण सगळे मतदारसंघ तांचे कडेन फिरून जावचे ना कारण आमी गेली आफ्टर असेंब्ली इलेक्शन आमी सुरू केलें पूण अजुनूय आमकां वेळ मेळना आनी त्यामुळे ह्या 27 दिसांनी कित पर्यंत जातलें ते तांचो प्रश्न आसा पण भारतीय जनता पार्टी पूर्णपणे निवडून येतली। सो हाव यू सी द कॅन्डिडेट ऑफ काँग्रेस विराटो आनी खलप ते कितें आसा हांव तेंचेर ह्या वचना कारण प्रत्येक कशें आसा एक गोश्ट आसा की भारतीय जनता पार्टी सगळेच जाण आमी पार्टीचें सिंबॉल म्हणून काम करतात आनी निवडणुकीक आमचो उमेदवार जो आसा तो भारतीय जनता पार्टीचो सिंबॉल आसा आनी म्हणून एकदां डिक्लेअर जातकच सगळे वांगडा काम करप हें आमच्या सगळ्यांचें ध्येय आसा आनी त्यामुळे भारतीय जनता पार्टीचो एकच हें आसा की भारतीय जनता पार्टी कमळ निशाणी ह्या निशाणीक मॅक्झिमम मतदान कशें येतलें आमी सगळे कशें झुकून दितले आनी त्यामुळे सगळेच जाण इन्क्लुडींग बुथाच्या अध्यक्षा पासून स्टेटीचो लिडर पर्यंत आनी पंचायतीच्या पंचा पासून आमचो आमदार आसत आमदारा पर्यंत मंत्र्या पर्यंत मुख्यमंत्र्या पर्यंत आनी सगळेच जाण मोठ्या प्रमाणात काम करतात आनी म्हणून तर भारतीय जनता पार्टीक यश मेळत आसा। केंद्राकूय यश मेळटा आनी गोंयानूय यश मेळटा। केवळ स्वप्नां पळयलीं आनी पत्रकार परिशदो दिल्यो म्हणून मतां येनात आनी त्यामुळे ते मतां जर जाय आसत जाल्यार गांवच्या सकयल्या बुथार वचचें पडटा
आणि भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते ते काम करतात. प्रत्येक आमदार आपापल्या मतदारसंघा भितर उमेदवाराचो प्रवास जाल्यानंतर स्वता त्या मतदारसंघा भितर स्वताची निवडणूक आसा अशा प्रमाणान डोर टू डोर कॅम्पेनिंग आसत, बारीक बारीक मिटींग आसत. हे सगळे प्लॅनिंग आमचे कार्यकर्ते आणि आमचे आमदार त्यांचे लिडर हे सगळे करत आसा. आणि हे सगळे करता आसतना आमकां महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टीची साथ आसा. MGPचे सगळे कार्यकर्ते अंडर द लिडरशीप ऑफ आमचे सुदीनबाब धवळीकर, दीपक धवळीकर, त्यांची संपूर्ण टीम, ज्या तरेन आमचे जी दारोलकर बाबा सरनांद्रे, त्यामुळे सगळेच जाण त्यांच्यांनी दवरिल्ले उमेदवार जे निवडून आयले ते सगळे भारतीय जनता पार्टी बहुमत मेळपाक जाय म्हणून काम करत आसा. तर एका मिडिया मुलाखत त्यांना रमाकांत खलपान सांगितलं की आपण BJP असताना श्रीपाद भाऊ आपण निवडून आणलेलो. कोणाक निवडून हाडलेलो? 5 आमदार 4 खंयच्या आमदाराक हाडलेले? रमाकांत खलप जर दुसऱ्याक हाडूंक शकता जाल्यार स्वता निवडणूक कित्याक हाडलो? रमाकांत खलपान पयलीं म्हापसा अर्बन जाग्यार उडोवपाक जाय आशिल्ली, ती कित्याक उडयली तो प्रश्न तुमी विचारपाक जाय. त्यामुळे रमाकांत खलपान आमकां गोश्टी सांगपाची गरज ना. रमाकांत खलपान 1998 थोडे दीस जरी खंयच्या वर्सांनी निवडून हाडले भारतीय जनता पार्टीचे आमदार म्हणटा 94 भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार स्वताच्या आधाराचेर मनोहरभाई पर्रीकर, त्या वेळाचेर आमचे श्रीपाद भाऊ नायक, नरहरी हळदणकर आणि आमचे दिगंबर बाब कामत हांकां निवडून हाडपाक तेजें कसलें कंट्रिब्युशन आसा? पणजेन तेजें कसलें कंट्रिब्युशन आसा? वाळपय कितें आसा? मडगांव कितें आसा? श्रीपाद भाऊक मडकय हाडपाक तेजें कितें कंट्रिब्युशन? त्यामुळे उगीच बातां ताणें करचें न्ही. तेणे आपलो सीट पळोवचो आनी ताणें पळोवचें की आपलें निदान डेपॉझीट तरी उरचें, इतली चिंता ताणें करची. त्यामुळे दुसऱ्याचेर आरोप करचे न्ही. केवळ उलोवपाक मेळटा म्हणून उलोवपाचें ताणें बंद करचें अशें हांव रमाकांत करपाक सांगपाक. So there will be a tough fight in the south. खंयचीच टफ फायट ना. भारतीय जनता पार्टी आमी जशें म्हणटात त्या स्वताच्या ताकदीचेर बऱ्या मतांनी निवडून येतली. आणि तुम्ही 5 इतिहास जर आमचो पळयलो जाल्यार भारतीय जनता पार्टी अबव 50% वोटींग आसा. पण प्रत्येक निवडणूक आमी इजी घेनात. मागीर ती पंचायतीची निवडणूक आसूनी, जिल्हा पंचायत आसूनी, आमदारकीची आसूनी किंवा खासदारकीची आसूनी, निवडणूक ही आमी सिरियस घेतात. हाचो अर्थ टफ हें अशें आमी चिंतनात. पण भारतीय जनता पार्टी बऱ्या तरेन ज्या तरेन आमी रिस्पॉन्स आज पळयतात तो जर पळयलो जाल्यार बऱ्या तरेन भारतीय जनता पार्टीक लीड मेळटली. इतलें हांव तुमकां सांगपाक सोदतां. दोनूय सीट भारतीय जनता पार्टीचे बहुमतान निवडून येतली. थँक्यू. सर नॉर्थ गोवा प्रचार प्रमुख तुम्ही आसात, तेतून काँग्रेस आता आघाडी घेत आसा प्रचारात, मागीर तेचेर सर कशें? म्हाका दिसता अध्यक्षान ऑलरेडी सांगिल्लें आसा आनी त्या म्हायतीनुसार काँग्रेसान आघाडी घेता. म्हाका दिसता तो मिडियाचो शब्दच रॉंग आसा, तो तुमी पयलो करेक्ट करा. श्रीपाद भाऊचें काम आनी ताजे लास्ट 5 टर्मांक जितले रिपोर्ट कार्ड सगळे आसा, भारतीय जनता पार्टी अध्यक्ष तुमकां जेन्ना ती सगळी पत्रकां धाडटले तातूंतच सगळ्यांक कळीत जातली कितली कामां जाल्या. जो मनीस म्हणटा डिबेट जाय ताणें पयलें डिबेट करचें की 60 वर्सां भारतीय जनता पार्टी नाशिल्ली, काँग्रेस सरकार आशिल्लो, तांणी देशा खातीर कितें केलें हें सांगचें. आनी विकसीत भारत घडोवपाक आमच्या नरेंद्र मोदीजीन कितें केलां हें पूर्ण देश पळयता. सो म्हाका दिसता ते आघाडी उलोवच्या पेक्षा आमी ज्या तरेन विकसीत भारत संकल्पपत्र सुजाव अभियान आनी आतां 50 प्रमुख जे अध्यक्षाच्या अंडर आमी एक कार्यकर्ते म्हणून काम करता, तातूंत वातावरण कोण्या कोण्यांनी उत्तर गोंया आनी दक्षिण गोंयात क्लियर दिश्टी पडटा. आनी भोवमतान दोनी कडेन भारतीय जनता पार्टी इजिली सिटां काडटली हे लोकांचो विचार, लोकांचो विश्वास घेवन हें म्हणपाक कांयच आमी कमी पडना. थँक्यू. भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा भारत माता की जय, भारत माता की जय.